सगळ्यांक नमस्कार. हांव विरेश बोरकर, सान आंद्रे मतदारसंघाचो आमदार आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आमदार. हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां आमच्या तियात्रीश भावांक, जे आयज आमकां सपोर्ट करता. ते गोंयांत आसूं नाजाल्यार गोंयच्या भायर आसूं, आयज तांकां खंय ना खंय पोटाक लागून, पोट भरपाक लागून भायल्या परदेसांत वयचो पडटा. आनी थोडे जाण आसा ते म्हणटा की हे आयज जे आमचे गोंयकार आसा ते आयज दुबयकार जाल्ले आसा, लंडनकार जाल्ले आसा, जावं युके युएसकार जाल्ले आसा. सो इतले जे आयज आमचे गोंयकारांक, हांव तांकां गोंयकार म्हणटा, आनी हे गोंयकारांक खरें म्हटल्यार हांव शाबासकी दिवपाक सोदतां, कारण ते आयज फुडें सरोन आयज खंय ना खंय कोण असेंब्ली पळोवपाक शकना, टिवीर पळोवपाक शकना, जावं सोशल मिडियाचेर पळयना, ते आयज कातारांनी आमकां सपोर्ट करता आनी हेज्या फुड्यानूय ते अशेंच सपोर्ट करतले. सो तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचो भाव एंटनी एंटनी जेका चिंगू म्हणटा आमी, जो आयज ह्या सोंगाचो कंपोजर आसा. आनी तशेंच आमचो सीओ बाब, मागीर एल्सा, मागीर आमचो राहुल बाब, हांकांय जे सिंगर आसा हांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येक गोंयकारांक हेज्या फुडें आमचे जे पंचायत इलेक्शन आसा तुमकां अपील करता की नव्या तरणाट्यांक आमी फुडें हाडुया आनी आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे विचार आसा फुडें व्हरपाक जाय आनी हे फुडें आमी गोंय राखपाक लागून एकटेपणान आमी पंचायत इलेक्शनीन आमचे जे उमेदवार आसतले तांकां सपोर्ट करुया. देव बरें करूं. थँक्यू. भुरगीं मुस्ती केल्यार मायन बायन तांकां भिरान घातल्यार भुरगीं मुस्ती करूंक बी येता. वाडोन व्हड ती जातकच इनियान तांचे वाडटकच बरे वायट कितें ती सोजमोता. शिंकप इतलें आसतना गिनयान उजार करिना, आपल्याच पांयार कुराड मारून घेता. थोड्यांक करपतालें एके कोडें, भरपून सोडलें भोलतेच कोडे, ते मोत्र्या पुस्तार सुसेगाची येता. पाटी येल्ली सांव जावून गेलें, थोड्या मोत्र्यांक माल पडले, लोकांनी तांकां घरा बसयले. बीजेपी गोंये चोरून खाता, काँग्रेस सोडून बीजेपीन वेता, आरजी पाटीन गोंयच्या लोकांक जागयले. थोडे अन्नाडी मनशांनी लोकांक पिशान काडून ताणी बीजेपीकूच ताणी परत जिकयले. गोंयच्या लोकांनी हार्दीक सांगात दिलो, विरेश बोरकार निवडून आयलो आनी असेंब्लीन वचोन सगळ्या घालोयले. बीजेपी काँग्रेसान गोंय चोरून काडले, रावण बागान आनी गोंयच्या लोकांक ताणी फटयले. स्पीकर सर, सीएमान मुंदबून उल्लेख केल्लो आसा की स्वातंत्र्य सैनिक स्वतंत्र सैनिकाचे आनी खुबशे हिस्ट्री, म्हाका हिस्ट्री खबर ना म्हणून, माझा आजोही स्वतंत्र सैनिक, म्हाका पूर्णपणान खबर ना म्हणून वाच म्हटले. स्पीकर सर, आता डिस्टर्ब वाच, आता डिस्टर्ब करता म्हणून सांग स्पीकर सर. हांव सांगता बिकॉज तेणेन उल्लेख केला, पोगो बिलाचो उल्लेख केल्लो आसा. हांव विचारूंक सोदतां, सो म्हाकाय खबर आसा हिस्ट्री कितें आसा ती, आनी स्वतंत्र सैनिकाच्या बॅकग्राऊंडान हांव येयल्लो आसा. हांव म्हाज्या रक्तानूय स्वतंत्र सैनिकाचो हें रगत आसा आनी त्याच नेटान हांव उलयतां. पयलू म्हणजे जेन्ना आमी म्हणटा पोगो बील अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून, हांव मागतां अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणजे टेबल करचें, हांगा प्रूव करचें आनी आमकां दाखोवचें की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. आनी जेन्ना आरजी गोंय सांबाळता, गोंयकारांक आदार दिता, कांतारान आमी सांगून दिलेलें. रानवटी थोड्या मनशांनी कानार गे भूक ना ताणी, तांकां जाय आसले गोंया बायल्यांक विकले. अशी एक मुंडी आसा
उतरां आमची लायात कोसा तांकां बोरें नाका जाये साडलेले थोडे दिदीच्या फाटल्यान गेले दावन घरान बसल्या तिचे लेवन नाका हासले आर्जीन गोये सांबावलेले एसेंब्ली ती चलताना विरेश पोरकार उलयताना असो ताणे एक विचार केलो गोंयकार कोण सांगून दियात तुमीच तांकां डिफायन करात ताचो प्रश्न आयकून स्पीकर बी येलो सांगम तांकोडे जाले ना कोणेच जबाब दिलो ना गोंयचे जायते विशय विरेश उलयलो स्पीकरा कोडेन आयकोंक ना जाले सांगता आयकात कितें केलें विरेश बस बस म्हूण ताणे विरेशाक बसयलो वसोन तशेंच देवळांनी घुसोन सोपूत ताणी घेतलो जाणा सगो काँग्रेस सोडून वयचे ना लोकांक गात आमी करचे ना विश्वास दवरून लोकांनी मारलो वोट डेवलॉपमेंटाच्या नांवान गोंयकारांक काडून पिशान बीजेपीन धांवता मेवता म्हणून करो विरेश बोरकार केन्नाच घात कोचो ना लोटोन बीजेपीन वेचो ना केदोय व्हडलो मारल्यार पासून तो लोट आतां पंचायतीचे एलिसांव आसा येवपाचे वोट मारता आसतना चिंतून मार तूं तुजो सोरोची कंदी तोले पैशे पासून वांटोले तांचे पैशे घेवन पोट विकी राका तुमचो पांचानी सरपांचानी चोरून लुटून काडले ताणी तांकां आतां आनीक वोगी रावोनेजो काँग्रेस बीजेपी सुण्या काडांक घालतोले सुणयारचीक भोंकूंक लागतोले हरे हलकटांनी तुमी उजार कोरात बेजो आर्जी कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करया निवडून हाडून गांव सांबावया आनी आख्या गोंयाक करून सोडया उजो